आनी आमदाराक फुडलो जो कितें तेजो हें आसतलो ताका बेस्ट ऑफ लक हें करता. आनी जो कितें सपोर्ट आमचे कडच्यान भारतीय जनता पार्टी म्हणून हांव आज पदार आसा फाल्यां पद आसतलें काय नासतलें म्हाज्यान सांगपाक जायना. पूण जो जो कितें सपोर्ट म्हाजे कडच्यान जाय पडटलो हांव सदां तेंच्या फाटीं रावतलो. शुड आय कॉन्टेस्ट एगेन म्हणजे हांव कॉन्टेस्ट जावचो ऑर ना तुमी म्हाका सांगा. एक सेकेंडली कॉन्टेस्ट जाता आसतना पार्टीचेर जावचो काय इंडिपेंडंट जावचो. सो मान्य सगळ्यांक. ओके आतां हें तुमचे आश्युरंस घेवन तुमचो वर्ड घेवन हांव डिसिजन घेतां आयज की हांव फाल्यांच्यान इंडिपेंडंट म्हूण कॅन्डिडेट डिक्लेर. हांव एकूच सांगता आमी फाल्यांच्यान हांव म्हाजे कार्य कमेज करतां. म्हाका तुमचो आदार जाय पडटलो. आमी कितें काम केलें विसरया आतां ह्या फुडें कामाक लागया की बाबा अपक्ष आनी सोंपें न्हू हें इलेक्शन. जायत्यो पार्टयो येयल्या जायत्यो पार्टयांनी म्हाका अप्रोच जाले. हांवें सगळ्यांक सांगलें हांव ना हांव अनलेस म्हाज्या बरें मागप्यांक इचारले शिवाय पावल म्हणना. आनी तें आयज पावल तुमचे मदें हांगा म्हाका खूब ऑफर येयल्ल्यो. हांवें म्हाजें राजकारण हिंगा सुरू केल्लें अपक्ष म्हणून. आतां आयच्यान सर्कल करता अपक्ष कंप्लीट करता. तुम्ही आता इंडिपेंडंट इलेक्शन वचपाचे जेन चितले आस पळय तुमकां सगळे पंचायतीचो सपोर्ट आसा काय कितें? आतां प्रेजन्स जे आसा एक एक सरपंचाचे नांव एक एक डेप्युटी सरपंचाचे नांव एक एक पंचाचे नांव घेवन तुमी आयकलां. आतां तेजेर हांव आनी कांय उलयना. पूण म्हाज्या जिवाक म्हाका दिसता की म्हाका सगळ्या पंचायतीचो फूल सपोर्ट आसा. त्या भायर म्युनिसिपालिटीचो सपोर्ट म्हाका आसा. दुसरो जो कॅन्डिडेट आसा तो एस टी कम्युनिटीचो आसा. खोतिगांव गांवडोंगरी श्रीस्थळ आनी पैंगीण पंचायती चडान चड जे आसा एस टी कम्युनिटीचे लोक आसा. अशे वेळाचे एस टी कम्युनिटीचे मतां तुका पडटले तुका आशा आसा? फाटली 25 तो आसा इलेक्शन हांव लढता जिखून येता पिड्यार जाता. तुमी जर म्हाजो फाटलो रिकॉर्ड काडशा तुमी पळया म्हाका ह्या दोन पंचायती जेन्ना मतदारसंघ ह्या सायडी आसलो तेन्ना म्हाका कितले वोट पडटाले आनी आतां कितले पडटात ते तुमी पळया. आनी म्हाका खात्री आहा की जशें तुमी म्हाजेर विश्वास दवरला इतली वर्सां की हांव तांचोच एक भुरगो कसो ह्या समाजान म्हाका मानून घेतला तेंचोच भुरगो म्हूण त्या पद्दतीन हांवें तेंचें काम केलां. आनी त्या पद्दतीन तेमी म्हाका रिवॉर्ड दिला एवरी इलेक्शन. आनी एवरी इलेक्शनाक तेमी म्हाका हायस्ट वोट दिल्या. सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.